तो तोयाराचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी खुर्सार पुरो न जावन तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हणून जुदेवाली पिलाता कडेन मागले. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मागलोल्यांचे पयलेचे तशेंच दुसऱ्याचे ताणें पांय मोडले. पूण जेजू पावतोच तो मेल्लो म्हणून पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रोगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलां ताणें तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवाय दिल्या. ताची गोवाय खरी आनी तो स्वत उलयता म्हणून तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण आड मोडचें ना. हें उतर खरेंच जावचें ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, आसपास बेदलोल्या ते पळयतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.